Like, subscribe, and get notified. गोंयान हाडून ताका इंट्रोगेशन केलें. इंट्रोगेशनाचेर he has disclosed commission of the crime of murder with a iron rod on the head of this lady. That is why she got head injury at the back, because of which she collapsed and she was little bit yelling. तेन्ना ताणें वायर आशिल्ली ती तिचे गमटेक घाली आनी गमटी आवळ्ळी तिची, आनी सो शी डायड with both these injuries. Both were fatal at the time of commission of offence. आणि ताच्या उपरांत तिच्या आंगावयली सरपळी काडून ताणें पळ मारलो. तर आरोपीक आमी अरेस्ट केल्ले आसा काल, आनी आज JMFC केपें मुखार जेन्ना तिका प्रोड्यूस केलो तेन्ना 14 days 14 दिसाची आमकां पुलीस कस्टडी फॉर फर्दर इन्वेस्टिगेशन केल्ली आसा. जेन्ना आमी सगळे बाकीचे टेक्निकल सर्वेलन्स पळोवपाक लागले, CCTV पळोवपाक लागले, तेन्ना एका रेस्टॉरंटाच्या फाटले वटेंतल्यानच्यान हो भुरगो मर्डर केल्या उपरांत फाटल्या दारांतल्यान वचून फाटल्या दारांतल्यान एका कोणाचे CCTVन तो कॅप्चर जालो आनी तो दुसरी वट घेवन गेल्लो आशिल्लो. तितूंतले 3 वर्कर आशिल्ले जेंचे टेनंट व्हेरिफिकेशन जालां, वेरेज एक जो वर्कर आशिल्लो एक वर्कर जो आशिल्लो रामकुमार रावत म्हणून, तो गेल्ल्या म्हयन्याचे 19 तारखेर 19 ऑक्टोबराक आयलो. तेजे सर्वंट व्हेरिफिकेशन बीन कांयच करूंक ना आनी दिवंक ना, कित्याक ह्या 3 वर्करां बरोबर ताकाय बीन दवरलो. घर मालकांनी इन्फॉर्मेशन दिवना, प्लस कॉन्ट्रॅक्टरांनी इन्फॉर्मेशन दिवना. Watch on Herald TV.